नमस्कार. समेस्तांक उर्बाभरीत येवकार. PWD उदका पुरवण खात्यामार्फत कळीत केल्ल्या प्रमाण तांच्या पत्रकानुसार आज 4 पिलर्स लागसार फ्रांसीस झेवियर चॅपेला मुखार मोठी उदका पुरवण पायपलायनीचें दुरुस्ती काम सुरू केल्लें आसा. मोठो जॉयंट आनी वाल्व बदलपाचें हें काम PWDच्या अधिकारी आनी इंजिनियर्सांच्या देखरेखीन केलें वता. सरकारान हो रस्तो डायवर्जन करून लोकांक मळा भागांतल्यान वचपाचें संकेत तशेंच आव्हान केल्लें आसा. लोकांनी ताचें पालन करून अडचण जावची न्ही म्हूण सहकार्य करचें. हें काम ठरल्या वेळार पुराय करतले आनी तसो आमचो प्रयत्न सुरू आसा अशें हांगासरल्या इंजिनियर्सांनी सांगलेलें आसा. काम बेगीन पुराय जावन वाहतूक पुन्हा सुरळीत जावची अशीच आशा बाळगुया. तुमी पळयत रावात. देव बरें करूं.